back to Inqua News. BJP National President Nitin Nabin will visit Goa on January 30 and 31st, BJP Goa President Dabu Naik informed. He will arrive at Mopa Airport at 11 a.m. and will be welcomed by state BJP leaders. During the visit, Nabin will hold meetings with BJP leaders, MLAs and Mocha representatives and interact with party Karyakartas. He is also scheduled to address the BJP Karyakartas on January 31st. गोंयचे एका मंदिरान तांचे आगमन जातले त्याच बरोबर माननीय म्हणजे आमचे सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर आणि बाबूसाहेब बांदोडकर हांचे समाधीचेरय ते वतले. त्याच बरोबर कार्यकर्त्यांच्या घरा कडेन तांचे प्रत्यक्षात तांचे भोजन जातले, बूथ लेवलाचेर तांचे मार्गदर्शन जातले आणि 31 तारखेक सकाळी 10 वाजता तालिगांव कम्युनिटी सेंटर बूथ कार्यकर्त्यांक आणि मंडळ कार्यकर्त्यांच्या संमेलनात ते आमकां मार्गदर्शन करतले. असो तांचो 2 दिवसाचो प्रवास आसा. आमकां भारतीय जनता पार्टी गोंयांत आमचे कंटिन्युअसली सगळे संघटनेचे जितले आमचे कार्यक्रम आसात तितले आमी कंटिन्यू करीत आसतात. सगळे स्तरा पर्यंत प्रत्येक गजाल जी आसा ती सकयल पर्यंत पावयतात. मागीर ते पुण्यश्लोक अहिल्याबाई होळकर ती आसतली, त्रिशताब्दी आसतली किंवा साहिबजादी जोरावर सिंग साहिबजादी फतेह सिंग हांची शहादतीचो कार्यक्रम आसतलो, अटल बिहारी वाजपेयींचो शताब्दी महोत्सव आसतलो किंवा बाकीचे जी जी व्यवस्थीत पार्टीन आमकां दिल्ली संघटन पर्वाचें काम आसूं किंवा जो बिरसा मुंडाचो कार्यक्रम आसूं, जेणे करून ह्या सगळ्या विभूती हे व्यक्ती हांच्यांनी जे आमच्या पक्षा खातीर त्याच बरोबर आमच्या देशा खातीर राष्ट्रा खातीर तांच्यांनी जे योगदान दिल्लें आसा तें नवीन पिढी पर्यंत पावोवपाचें काम करीत आसा. नवीन अध्यक्ष जाले नंतर नवीन नितीन नवीनजी तांचें आमकां मार्गदर्शन आनी त्याच बरोबर संघटनेचे सगळे पैलूय ते आसात ते आमचे हांगा सगळे डिटेल्स आसात ते पळयतले आणि 2 दिवसाच्या कार्यक्रमात त्यांच्या प्रवासान भारतीय जनता पार्टीन आमकां एक नवी उर्बा मेळटली आनी हे नवे ताकदीन युवा जोशान आमी फुडें वचपा खातीर आमकां तांचें मार्गदर्शन लाभदायक ठरतलें. देव बरें.